नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. बालदिसा निमतान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज राष्ट्रपती भवनांत सांस्कृतीक केंद्रांत वेगवेगळ्यो शाळा आनी संघटनां मदल्या भुरग्यां कडेन संवाद सादलो. सोशल मिडिया पोस्टांत राष्ट्रपती मुर्मू हांणी म्हळां की भुरगीं ही राष्ट्राची फुडार आसात आनी तांकां आत्मविश्वासू आनी जबाबदार नागरीक करप गरजेचें आसा. राष्ट्रपतींनी भुरग्यां कडेन कांय खोशयेचे खीण शॅर केले आनी कांय जाणांनी वंदे मातरम गायलें तर कांय जाणांनी कविता वाचल्यो. बालदिसा निमतान आयज नवी दिल्लीच्या आकाशवाणी भवनांत लिली फिल्माचें खाशेलें प्रदर्शन घडोवन हाडलें. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना प्रसार भारतीचे सीईओ गौरव द्विवेदी हांणी सांगलें की भुरग्यांक तांच्या जिवितांत बऱ्यो संवयी आपणावपाक आनी शिकपाक मजा करपाक प्रेरणा दिवप अशें दाखोवचें. वेव्स ओटीटी प्लॅटफॉर्म स्वतंत्र फिल्म निर्मात्यां कडेन सहकार्य करपाक खोशी आसा अशें द्विवेदी हांणी सांगलें. वेव्स एक प्लॅटफॉर्म तयार करतात जो येणावळ पळोवप्यांचेर आदारीत आसा अशी माहिती तांणी दिली. तशेंच हो उपक्रम फक्त सृजनशील प्रतिभेक आदार दिताच पूण प्रेक्षकां खातीरूय सामुग्रीची निवडूय विस्तृत करता अशें तांणी मुखार सांगलें. उपराष्ट्रपती सीपी राधाकृष्णन हांणी विशाखापट्टणमांत 30व्या CII भागीदारी शिखर परिशदेचें उक्तावण केलें. भारतीय उद्योग महासंघान भारत सरकार आनी आंध्र प्रदेश सरकाराच्या भागीदारीत 2 दिसांचो हो कार्यक्रम आयोजीत केला. आपल्या उलोवपांत उपराष्ट्रपती सीपी राधाकृष्णन हांणी म्हळें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या फुडारपणा खाला भारत वेगान एक समृद्ध राष्ट्र म्हणून उदेता. तांणी नमूद केलें की भारत जगांतली 3री सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था जावपाच्या मार्गार आसा आनी एक प्रमुख स्टार्टअप हब म्हणून वाडटा. Developed economy, every big companies want to invest in Andhra Pradesh. That is because of to attract the investors. This is the right time for you to invest in the fastest growing economy of the world. You have come in the right time. You have come to the right place. You have come with the right ideas. That means the success is going to be yours. बिहारात जाल्ल्या वेंचणुकेंत लोकांनी एनडीए सरकाराक स्पश्ट भोवमत दिल्ल्या खातीर गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी बिहाराचे मुख्यमंत्री नितीश कुमार हांकां परबी भेटयल्या. आमचे नितीश कुमारजी मुख्यमंत्री बिहार या सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन करता. बिहारच्या जनतेचे हांव आभार व्यक्त करता की तेंच्यांनी एनडीए पयले फावटी हेजे व्हडले स्पश्ट बहुमत निवडणुका ही विकासा खातीर आशिल्ली निवडणुका आसा. भारतीय जनता पार्टीचे डबल इंजिनचे सरकार सदोदीत विकासाच्या आधाराचेर इलेक्शन जाता आनी बिहारातल्या पुराय जनतेत मोदीजीच्या नेतृत्वाचेर आनी नितीश कुमारजीच्या नेतृत्वाचेर विश्वास दवरून क्लीन स्वीप म्हणजे 200+ सीट हे एनडीए खातीर दिल्या. हे खूप व्हड बहुमत आसा. हांव खरोखरूच परत एकदा म्हणजे देशातल्या आणि बिहारातल्या जनतेक दाखोवन दिल्या की हाज्या फुडल्यो निवडणुका ह्यो विकासा खातीर जात्यो. नवी दिल्लीतल्या 44व्या भारत आंतरराष्ट्रीय वेपार मेळाव्यात उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद येसो नायक हांणी उर्जा मंत्रालयाच्या मंडपाचें उक्तावण केलें. माध्यमां कडेन उलयतना नायक हांणी म्हळें की हो मंडप देशाच्या विकसीत जायत आशिल्ल्या उर्जा प्रवासाची एक शक्तिशाली काणी सादर करता जो एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या भावनेक प्रतिबिंबीत करता. हो मंडप पारंपारीक उर्जेपासून स्वच्छ उर्जे कडेन भारताची प्रगती आनी नागरीक केंद्रीत तंत्रज्ञान चलीत समावेशक आनी शाश्वत उर्जा परिसंस्थे कडेन भारताच्या वाटचालीचें प्रदर्शन करता. युवक विद्यार्थी आनी उर्जा वेवसायिकांक पॉवर मंडपाक भेट दिवपाचें आवाहन करतना मंत्र्यान म्हळें की हो मंडप एक प्रेरणादायी तंत्रज्ञान समृद्ध वातावरण प्रदान करता जे पर्यटकांक स्वच्छ विश्वासार्ह आनी फुडारा खातीर तयार उर्जे कडेन देशाचें संक्रमण आनी फाल्यांच्या नाविन्या खातीर संदी समजून घेवपाक मदत करतलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां गुजरात भेटीर आसात. ह्या भेटी वेळार मोदी मुंबय अहमदाबाद हायस्पीड रेल कॉरिडॉराच्या प्रगतीचो आढावो घेवपाक सुरता मदल्या निर्माणाधीन बुलेट ट्रेन स्टेशनाक भेट दितले आनी खुबश्या प्रकल्पांचें उक्तावण करतले तशेंच बुन्याद घालतले. बेरुतांतल्या भारतीय दुतावासान लेबनीज राष्ट्रीय नाट्यगृहात आयोजीत केल्ल्या आंतरराष्ट्रीय गीता महोत्सव 2025त 200 परस चड लोकांनी भाग घेतलो. ह्या कार्यक्रमात उलयतना लेबननांतले भारतीय राजदूत नूर रेहमान शेख हांणी गीता महोत्सवाचें म्हत्व अधोरेखीत केलें. भारतीय समुदाय आनी दुतावासांतल्या सदस्यांनी गीतेवेले तांचे विचार मांडले. जागतीक गोडेमूत दिसा निमतान जागतीक भलायकी संघटनेच्या आग्नेय आशिया प्रदेशांत गोडेमुताच्या वाडट्या वज्याक फुडो करपाक बेगोबेग आनी समन्वीत कृती करपाचें आवाहन केलां. ढाकात जाल्ल्या आशियाई तिरंदाजी अजिंक्यपद स्पर्धेत भारताच्या अतुल दास, राहुल पावरिया आनी यशती भोगे हांच्या दादल्या रिकर्व पंगडान दक्षिण कोरियेचो 5-4 असो पराभव करून भांगरा पदक जिखलें. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 2 दीस छत्तीसगड आनी मध्य प्रदेशात थंडीची ल्हारां पडपाचो अदमास दिला. तशेंच फुडल्या 2 ते 3 दिसांत ईशान्य भारत आनी उत्तर प्रदेशात उथळ ते मध्यम धुकें पडटले असो अदमास उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.